पुण्यवंत पावल तुझे लागले म्हज्या घरा, सुकलेले रूख रामा आयले नव्या भारा, सर्गीची नदर तुझी घरान म्हज्या फुल्ली, गरिबाची खोप म्हजी नव्या धनान भरली. नमस्कार इश्टांनो, हांव तेजा गावडे आनी तुमकां सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार तशेंच रामनवमीच्यो हुणहुणीत परबी. तर इश्टांनो, ही कविता आमी ल्हान आसतना आयकत आयल्या. जशी सबरी माय जाणटी जायसर श्री रामांची वाट पळयतात तशीच आयच्या दिसाची वाट देशांतले सगळे राम भक्त आतुरतेन पळयता. रामनवमी म्हळ्यार श्रीराम हांचो जल्मदीस. ह्याच दिसा श्रीराम जल्माक आयिल्ले. रावणा सारक्या अहंकारी राजाचो वध करपा खातीर श्री विष्णू आनी श्रीराम हो 7वो अवतार धारण केलो. ह्या दिसा राजा दशरथ आणि माता कौसल्या हाच्या पोटाक श्रीराम हांच्यांनी जल्म घेतलो. त्याच वेळार अयोध्ये नगरेन सारके उत्साही आणि आनंदाचे वातावरण असले आणि तेन्ना सानूच हो दीस रामनवमी ह्या निमतान साजरो करतात. आणि असोच एक रामनवमीचो सोहळो पळोवपा खातीर आमी पोमुर्फा हांगासरल्या श्री राम मंदिरान आयला. आज जायते भक्त हांगासर श्री रामांचें दर्शन घेवपाक आयल्या. चला तर पळोवया ह्या देवळान रामनवमीच्या निमतान कितें कार्यक्रम दवरल्या आनी ताची तयारी कशी केल्या. नमस्कार, तुमचे नाव? माझे नाव मदन शिरोडकर. आयज रामनवमी सगळे अख्ख्या देशान उत्साहाचें वातावरण, आमचो देव राम जल्माक येता, तर ह्या बद्दल तुमकां कितें खोशी भोगता? आयज खरें सांगपाचें म्हटल्यार की रामनवमी आमच्या देवळान जातालीच इतली वर्सां जाली, परंतु आयचे रामनवमीक जे म्हत्व आसा ते हेज्या पयलीं आसलेच ना न्हू, परंतु आयची जी आसा कित्याक म्हत्व आसा अशें म्हणटा हांव की हालींच अयोध्येक राम जन्मभुमीचेर प्रभू श्री राम जन्माचे देवूळ जालें आनी थंय जो उत्सव जालो त्या दिसा की अशें वातावरण निर्माण जालें की त्या दिसाच खरी रामनवमी जाली अशें दिसतालें. परंतु त्या दिसा पासून जे लोकांचे रामाचे जे भक्त आसा, रामच अशें न्हू परंतु हिंदूंचे जे आसा की तेंच्या मनान जे अशें भावना प्रगट जाल्ली आसा की प्रभू श्री रामचंद्र हे आयज वतात तेंच्या तोंडान श्री प्रभू रामांचें नांव आसा. धाकटे भुरगे म्हण नाका तूं, जाणटे म्हण नाका, आयज जाणटे पासून हांगासर देवळान येवन प्रभू रामांचो जप करता. 7 ते 8 हांगासर जप चालू आसता सदांच आनी आरती जाता तेच्या नंतर. आनी आयची जी रामनवमी आसा ती एक वेगळे तरेन आसा, कित्याक ते रामनवमी वेगळे तरेन आसा अशी म्हणटा की आयची रामनवमीक जे लोक भायले पासून येयल्ले आसा कित्याक तेंच्या मनान रामा विशयी जे प्रेम आसा ते प्रेम तेंच्या आंगान निर्माण जाल्लें आसा आनी ते भावनेन ते आयज हांगासर येयल्ले आसा. काय अयोध्येक जे भुरगे गेल्ले हांगासरले, कांय भुरगे अयोध्येक गेल्ले
तांकां जे केन्ना ते अशे रामनमीचे जावं रामाचे अशें तांकां कळनासलें, कळटाले परंतु तितले ते म्हत्व दिनासले. परंतु अयोध्येक वचून तेंच्यांनी जे थंयसर कितें चित्र पळयलें त्या चित्राचेर ते आयज इतले भावना जाल्ले आसा तेंच्या मनान की ते इतले हे जाल्या हुशार उचामळ जाल्ले आसा की आनी ते आयज सदांच देवळान येता, देवाची पुजा करता आनी देवाच्या आरतींक ते हजर आसता. आयज जे हांगासर 3 दीस हो आमचो कार्यक्रम चालू आसतलो. 3 दीस म्हणजे आतां रामनमीचे आयज सकाळच्यान धार्मीक विधी जाल्यो, किर्तन जालें, तेच्या नंतर आतां राम जल्म जालो आनी सांजे मागीर पालखी गांवांत जातली. गांवांच्यान सगळ्याक पालखेची मिरवणूक जातली आनी पालखेची मिरवणूक जाल्या नंतर हांगासर नाटक जातलें. कितें नाटक जाल्या उपरांत आयज एक नाटक जातलें, फाल्यां परत म्हणजे अशीं 3 नाटकां जातलीं आमची. आनी तेच्या नंतर रामनमीची नाटकां सोंपल्या नंतर मागीर धुलीवंदन म्हणून जाता आमचो कार्यक्रम. धुलीवंदन म्हणजे त्या दिसा आमी प्रभू रामचंद्राक स्नान करपा खातीर आमी हांगा साकून आमचे कांय डिस्टन्स आसा त्या व्हरता थंयसर प्रभूक आमी ते न्हाण घालता आनी परत आमी देवळान हाडटा. आनी तेच्या नंतर रोखडीच एक 2 दिसांनी म्हणटा पळय तशी हनुमान जयंती जाता. तेच्या नंतर सकाळी फुडें लोक हनुमान जयंतीकूय असोच लोक उपस्थित आसता. लोक सगळे विसरता त्या दिसांनी की राजकारण एक सेपरेटूच दवरता. आनी म्हाजी अशी विनंती आसा लोकांक की तेंच्यांनी राजकारणूय पयसूच दवरचें. लोकांनी ते केल्लें आसा, कित्याक हांवें सांगपाची गरज ना की लोक देवकार्याक म्हणून लोक सरळ येता. मग तो कोणाचें कितें आसूं, सगळे आपले मनान जें कितें आसा राजकारण आनी कितें वायट कितें आसा तें सगळें विसरून ते देवळान येता, देवाची प्रार्थना करता, देवाक ते बरे भशेन ते आपले विचार देवा फुड्यान दवरता. देव तांकां प्रगट जाल्लो आसा. तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता की तेंच्यांनी अशें ते येवन देवाची सेवा करची. आनी हे तुमी हांगासर तुमी येयले, म्हाजी 2 उतरां आयकून घेतली, त्या बद्दल हांव तुमकांय धन्यवाद म्हणटा. तुमच्या गावाने उत्सवाचे वातावरण आहे. तुमच्या तरणाट्यांनी तुमच्या युथान जे सगळे मेळून आता हे डेकोरेशन केला, हांगासरली सजावट केल्या, तुमचो एकवट आनी राम नवमी निमतान तुमकां कितें सांगपाक जाय? हो उत्सव जालो न्हू, आतां खूब वर्सां जाली. गो पयलें कशें आसलेलें कोलवाळी जाल्लेलें मगो सेकेंड इयर. मागीर हांगासून मागीर बाकीची देवळां जाल्या श्रीरामाची. म्हणजे कितले तरी वर्सां म्हणजे म्हाका मोर दॅन 90 इयर्स जातली हे आमचो उत्सव चालू आसा. ह्या निमित्तान आमचे सगळे लोक जवळ येतात, जवळीक निर्माण जाता. म्हणजे खंयचे वास्कोचे आख्या गोंयांतले लोक येतात त्या उत्सवाक येतात आनी सगळे एक संघटीत जाता न्हू गांवचे लोक. घरादारां बंद करून सगळे उत्सवाक येता. बरें दिसता. चवथीक कशें आसा तशेंच वातावरण आसा. तुमकां तुमच्या गांवांतल्या लोकांच्या एकवटा बद्दल कितें म्हणूंक जाय? हांगासरली तुमी कामां जी आसता नियोजन बी कशें करता? आतां 2 आतां ते येयले न्हू, कोण आतां पळय फावना ते मागीर रातचे येता पळय. कामाचे लोक आहा पळय ते सांजचे येता. घरा आतां सगळे येयले थोडे मागीर
परंपरेबद्दल, आमची आता ही परंपरा राम जल्माची, रामनवमीची, ताच्याबद्दल तुम्ही आता फुडले युवा हेका कितें सांगूंक सोदता? तेंच्यांनी आतां आमचे पूर्व परंपरा चालू आसा न्हू, तशीच तेंच्यांनी चालू दवरची आनी अशेंच एक निर्माण करचें, हिंदू एक निर्माण करचें. भगवान श्रीरामांचा जन्म 7वा अवतार भूतलावर होणार होता आणि तो दिवस शेवटी उजाडला. माघ मास शुक्ल पक्ष चैत्र मास शुक्ल पक्ष नवमी तिथी अभिजित नक्षत्र सूर्य बरोबर या वेळेला 12 वाजता सूर्य माथ्यानं आलेला आहे आणि सर्व अगदी लोक आनंदाने भगवान श्रीरामांचा जन्म होणार आणि बरोबर सूर्य माथ्याला भगवान श्रीरामांचा जन्म झाला. बोला प्रभू रामचंद्र महाराज की जय. बोला प्रभू रामचंद्र महाराज की
इश्टांनो आमी पळयले की रामांक कशे तरेन पाळण्यान घातले, ताका कशे तरेन धोलयले आनी ताचे जाग्यार आमी एक वेळ आमकांय अनुभवू शकता की आमकां कशे तरेन पाळण्यान घातला आसतलें, आमकां कशे तरेन धोलयला आसतलें. तर जेन्ना पाळण्यान घातलें आतां रामाक तेन्ना मनाक एक अशी खोशी अशी भोगली. अशेंच आतां रामनवमीच्या निमतान वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्या देवळांनी वेगवेगळे तरेन कार्यक्रम मनयतात. तशेंच आमी आयज चडशा देवळांत पावोंक नात, बट आमी आमच्या लागींच्या अशा एका गांवांतली तुमकां रामनवमी दाखयली. तेका लागून हांव परत एकदां तुमकां म्हणटा रामनवमीच्या हार्दिक शुभेच्छा. देव बरें करूं.
तर इश्टांनो आमी पळयलें की रामनवमी कशे तरेन मनयतात ताचें म्हत्व कितें तें आमी आयकलें. तर हांव अशें मानता की तुमकां हो प्रोग्राम आवडला आसतलो आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक रामनवमीच्यो हुणहुणीत परबी आनी देव बरें करूं.